पळया बाबा, आयज मरे आयतार आमी सगळे रिक्षाकार एक 2-4 जाण आमी एक लोकलाची भाडी मारता मिसाक सोडपाची. कित्याक जाणाय मरे, हो ट्युरिस्ट येता न्हू, आमकां मरे 4 आण्याचो फायदो ना. फायदो फकत मरे भायल्या लोकांक, मायग्रेंट आनी ते दिल्लीवाल्यांक. व्हडली व्हडली हॉटेलां बांदता ते सोडून ते खाता आनी ते वयता. आनी आमी गोंयकार गोंयकार म्हणून सुशेगाद आमी वर्रात म्हणटा म्हणजे गोंयकार. आमी गोंयकार सुशेगाद न्हू, आमी वर्रात गोंयकार. हे पळया बाबा, आतां पळय पयले मीस म्हणटा कितल्यांक आसा 6:30. 7:30 सोंपता. दुसरे मीस 8:00 कित्याक रे ते टायमार मरे मिसाच्या टायमार येवच्या टायमार हांगा या कांदे इगोजे कडेन व्हडले व्हडले ट्रक येता, व्हडली व्हडली JCB येता. ते आमचे रे बाबा गोंयकाराची, ते मायकाराचे होटलाचे मरे. हां हय मरे 99% हांगा भायले लोक जोडून चल्ले. व्हडले व्हडले ट्रक हाडटा आनी ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदता त्यो. ते कोणाच्यो? आमच्या गोंयकाराच्यो. आतां बऱ्या ह्या सरपंचा कडेन हांव मागता, कित्याक जाणाय तो इगोर्जे कडेन रावता. तेणी पळयलां आसतलें हांगा इगोर्जेन कसली ट्राफीक जाता ती. हांव फादरी कडेन मागता, फादर तूं मातशें एक काम कर, ह्या सरपंचाक सांग मातशें आमचे नोयना चलता आनी फेस्तां चलता तेचे दिसांनी हे तुजी ट्राफीक मातशी कंट्रोल कर म्हणून सांग तेका. कित्याक जाणाय हांगा मरे व्हडले व्हडले ट्रक येता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो JCB येता आनी आमचे मरे बिजनस सगळे पिड्यार करता, लोकांचे मिसां चुकयता, लोकांक बरे भाशेन वचोंक मेळना थंयसर. हे मातशें कंट्रोल कर आनी तेका सांग, नाल्यार पुलिसाक तरी हाडून थंय दवरा. तितले म्हणसर हे मिसा काबार जाता, फेस्ता काबार जायसर हे ट्रक भितर सोडपाचे ना म्हणून. हे अशें जावंक जाय जाणाय. आनी मायकाराकूय हांव सांगूंक सोदता, तूं आतां हे रस्ते व्हडले करताय न्हू, ते बंद कर. आं आतां कळ्ळें म्हाका. हे पळय व्हडले व्हडले ट्रक येता ते हेका लागून ते व्हडले ट्रक जाय, रस्ते जाय जाणा मरे. हे जाणा जावंक जाय आमच्या गोंयकारांनी, कळ्ळें. हो व्हिडियो काडटा मरे, हांव हो घालता आनी तो व्हिडियो एड करता. ट्रक पळय कसो रावला, JCB फुडें गेली. JCBचो व्हिडियो काडूंक म्हाका मेळनासलो, हांव गाडी चलयतालो. थंय काडटलो जाल्यार तुमकां थंय काडटलो. नेक्स्ट टायम म्हाका मेळटलो तेन्ना हांव काडटा व्हिडियो. चला बाबा, तो व्हिडियो हांव एड करता हितून. पळया. गुड मॉर्निंग सगळ्या म्हाज्या गोंयकारांक. हांव आतां कांदोळे आहा चर्ची कडेन आनी आतां हे मीस सुटपाचे टायमार हे पळय कसले ट्रक येयला पळय व्हडले. हे ट्रक हांकां अलॉट करपाचे हांगा भितर. आं हेच मरे हांकांच लागून मरे हे रस्ते व्हडले जाय ते. हे आतां तुमी पळय. आतां मीस सुटच्या टायमार हे ट्रक हांगा आनी हांगा सरपंच आहा वयर. हेचेर एक्शन असल्यांचेर एक्शन घेवंक जाय. हांकां भितर एंट्री करपाचें न्हू आतां हे टायमार. आतां मीस सुटच्या टायमार कोणाक बाबा वचोंक जाय जाल्यार वचोंक मेळटा, कोणाक मिसा घेवंक जाल्यार एका मिसा वचोंक मेळना. आनी असले ट्रक हाडून हांगा दवरताय पळय. हे पळया तुमी आतां कांदोळे म्हणजे वाट्या इगोर्जे कडेन. हे पळय हे ट्रक हाडले आनी दवरता हांगा मीस सुटल्या टायमार टायम मरे. पयलें मरे मीस सुटपाच्या टायमार ते ट्रक पयलीं तो येवन रावला तो दिल्लीवाल्याचो आनी गाडी सुटाना हांगा. कित्याक रे हांगा 2 गाडयो सुटाना आनी व्हडलो ट्रक हाडून दवरला थंयसर. कित्याक रे ते कितें चल्लां हांगा. ते व्हडले व्हडले ट्रक येवपाक ते व्हडले आमकां दिल्लीवाल्याची पोटां भरपाक. हय हेजेर कोण पळयता, हेजेर कोण लक्ष दवरता. आतां ट्रक येवन थंय रावला हांगा मीस सुटच्या टायमार हांगा गाडी 2 सुटाना मरे हांगा. आं हे कोणी पळोवपाचें आतां. तो सांगता मरे व्हडलो मरे मायकलो रस्तो व्हडलो जावं म्हणून. हांकां लागून तो दिल्लीवाल्याची पोटां भरपाक लागून ते आतां हांगा ट्रक येता व्हडले व्हडले. आं आतां हे मीस सुटच्या टायमार गाडी 2 सुटाना मरे हांगा. पळय आतां हेजेर लक्ष दवरपाचें
कितें म्हणटालो हांकां आतां व्हडले व्हडले ट्रक हांगा हाडटा आनी सोडटा ते 2 गाडयो सुटना मरे हांगा आं सुटा 2 गाडयो व्हडले रस्ते जाय खंय मायकल लोक भायले गाडयो हाडपाक ट्रक ते व्हडले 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 हॉटेलां बांदूंक नाका तांकां